हॅलो फ्रेंड्स आनी येवका तुमकां सगल्यांक म्हज्या चॅनलाचेर आयज हांव तुमचे मुखार शेअर करता काराट्याची वो करेल्याची भाजयेची रेसिपी जी पर्सनली म्हजी सामकी फेवरेट। ही म्हजी रेसिपी तुमी ट्राय केली जाल्यार तुमची ती फेवरेट जातली ही म्हजी गॅरंटी। हो म्हजो व्हिडिओ तुमकां लायक जालो जाल्यार म्हज्या चॅनलाक लायक आनी सबस्क्रायब करपाक तुम्ही विसरो नाका आनी तुमच्या फ्रेंड्सां लागीं शेअरूय करात। देव बरें करूं। हांवें अर्दो किलो काराटी घेतल्या आनी ती बरी धुल्या। एक पिलर घेवन हांव ते काराट्याची वयली कात काडटा। चड दाट काडना, वयल्या वयर काडटलें। हांव तेजे दोनूय सायडीचे देठूय काडटा। काराटे मोदेकात चिरून हांव तेजे भितरल्यो बियो सगल्यो काडटलें। बियो सगल्यो काडूंक जाय। एक देखून बी भाजयेन उरत जाल्यार भाजी चड कोडू जाता। हांवें 4 कांदे घेतल्या, ते बारीक कातरून ते फोंडान हांवें घातल्या। कांदो मातसो सॉफ्ट जालो म्हणटरी हांव तितून 3 टोमाटां घालता बारीक कातरून। टोमाट मातशे सॉफ्ट जाले म्हणटरी हांव तितून 3 भिंडाची सोलां घालता। मागीर हांवें ती मिठाच्या उदकान घातलेली भाजी काडून त्या फोंडान घातल्या। हांवें मिठाचें उदीक घालूंक ना, फकत ती भाजी बरी करून उदीक सेपरेट करून ती फोंडान घातल्या आनी ती बरी करून हांव मिक्स करून घेता। ती बरी करून मिक्स करून जातरी हांव एक 5 मिनटां ती लो उज्याचेर धांकून दवरतलें। मातशी ती 5 मिनटां जातरी उकडून येयले उपरांत हांव तितून 3 टेबल स्पून उदीक घालता। हाफ टीस्पून हांव तितून साकर घालता। 1 टीस्पून हांव तितून गरम मसालो घालता। 1 टीस्पून हांव तितून हळदीचो पिठो घालता आनी 5 टेबल स्पून हांव तितून नाल्लाची सोय घालता आनी ती हांव बरी करून मिक्स करून घेता। हांवें तितून हाफ टीस्पून मीठ घातला। ते सगळें हांव बरें करून मिक्स करून घेता आनी परतून धांकणें लावन हांव ती लो उज्याचेर बरी शिजोवन घेता। उगडासर हांवें सारको लो उजो दवरला। काराट्याची भाजी रेडी जाल्या। ही म्हजी रेसिपी तुमकां लायक जाली जाल्यार म्हाका तुमी कमेंट सेक्शनान सांगात। थँक यू।